Sukli ami ektai sauya. Sukli ami lagi sorya. Dunya devak bakanuya. Anu nam sotakazuya. Tarona tu korok dunia. Jivita tu suru dunia. Amka burgyang tu wataku. Tuja rajang burun pavu. Tarona tu korok dunia. Jivita tu suru dunia. Amka burgyang tu wartaku. Tuja rajang burun pavu. Tace hanik povitratmyanche navi. Amen. Sorveshvor tumchei soviasu. Tumchei soveyasu. मोगाच्यानो आयच्या त्रेजनांचो विशय देवाचेर पातयोन संवसारी पोयण करुया, सोर्गी राज जोडुया. आयज देवा उतर आमकां हेंच सोत सांगता की आमी ताचेर पातयोन आमचें जिवीत चलतल्यार केन्नाच सांडचो ना. ह्या खातीर आयच्या दिसा जेजू आपली उत्तम शिकवण दिता ती म्हणल्यार भाग्यां आमचे मुखार दवरता. ताचे वरवीं आमचे संवसारी पोयण नीट जावंक आनी आमी सोर्गी राज जोडूंक पावूंक. हींच भाग्यां पोरमोणें जिवून आमचो पात्रोन भाग्यवंत आंतोनीन आपलें पोयण केलें. ताच्याच पावलांनी चलूंक आमकां ह्या मिसान कुरपा जोडून घेवया. आमचें निमाणें स्टॉप, निमाणो थानो म्हणटात तो स्वर्गाचें राज. आनी तें करचे आदीं ह्या संवसारान जायती आमी वाट चाल करपाची आसा. आनी ती बरे भाशेन आमची वाट चलप सुरक्षीत जावंक देवाचें उतर आमकां आसा, जेजूची शिकवण आसा. आनी आयज ती आमी नव्यान निवळटल्या. जायते फावट ताचेर आमी व्हडलीशी नदर घालूंक ना आनी आमचें सदांचें दिसपट्टें जिवीत आमी व्हेलां. या आनी ह्या चुकीचें बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. O म्हजो अपराध, o म्हजो अपराध, o म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सुदां सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Sumia kakut kun, kakut kun. Sumia kakut kun, kakut kun. Krista kakut kun, kakut kun. Krista
प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगलें तुजेच सावन उपजता. तुज्या मोना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिलेयाद प्रांतांतल्या तिस्पे गांवच्या तिश्पेकार एलिजान आहाबाक म्हळें, हांव सेवा करतां त्या इस्रायेलाच्या जिव्या सर्वेस्पराच्या देवाच्या नांवान म्हज्या हुकुमा भायर ना म्हूण पावस ह्या वर्सांनी पडचो ना. आनी सर्वेस्पराचें उतर ताच्या कानार सादलें, हांगा सरलो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत लिपून राव. त्या व्हाळाचें उदक पिये आनी तुका जेवण हाडूंक कावळ्यांक हांवें हुकूम घाला. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें. जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत तो रावलो. कावळे ताका सकाळच्या आदेसा उंडो आनी सांजचें मांस हाडटाले आनी व्हाळाच्या उदकान तो आपली तान भागयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आडलूंक निसरूंक दिना जावं. तुजो राखणो तो कदींच न्हिदचो ना. इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, झेम ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पोर तुका राखता, तुजेर आपली सावळी घालता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक उबो आसा. दिसाचे तुका वत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगल्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिविताचो राखणो तो. खंय वच आनी परतून ये. आतां आनी सदांकाल तो तुका राखता. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak suisu, Sorvesporak suisu. खुशालांनी संतोष बरी जाया, स्वर्गार बोवळ्ळी मोजरी तुमची. Sorvesporak suisu, Sorvesporak suisu. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू. तुमचे सोबे आसू. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा.
Ujma tuka soumya. लोकांच्या उरपूंची पळयोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शिस्ताचे सरशें आयलें तेन्ना तांचे लागीं उलोवून अशें जेजू शिकोवंक लागलो. खोशे मनान गरीब तीं सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें. शांत तीं सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदान करतात तीं सुभागी, देव तांकां पुजवण दितलो. प्रमाणीकपणान तांतेतात आनी बुकेतात तीं सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ तीं सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ तीं सुभागी, तीं देवाक पळयतलीं. सवस्काय करतात तीं सुभागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर धुमाडो सोंसतात तीं सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाडो दितीत आनी सगळे तरेचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी, कित्याक खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी धुमाडो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शोभोर तो महानी. Wakani tuka Krista. मोगाळ भाव भयणीनो, एकलो पाद्री आपल्या इगोर्जेंतल्या एका भुरग्याची, सुमार 13-14 वर्सांच्या भुरग्याची, 9वीक आसलो, 9वी क्लासीक, ताची खबर सांगता. तो म्हणटा हो भुरगो एका दिसा इस्कॉलाक थावन आपणाची डायरेक आयलो. इस्कॉलाक गेल्लो आनी रडत आयलो. आनी आपणें ताका विचारलें, कित्याक रडटाय, कितें जालें, कोणें मारलो वो तूं पडलो, कितें जालें? आनी तेन्ना तो भुरगो रडत रडत सांगूंक लागलो आपूण फेल जाला. आनी तेन्ना आपणें ताका सांगलें, म्हणटा फेल जाल्यार हातूंत कितें व्हडलें आसा, जायते जाण फेल जातात, रडपाक कारण ना, रड नाका. तूंच एकलो संवसारांत फेल जावंक नाय, जायते जाण जाल्यात, जातात, जायत आसात. रडपाचें हांगा प्रॉब्लेम ना, रड नाका. आनी तेन्ना तो भुरगो म्हणून, ना फादर तशें न्हय, म्हाका घरा वचपाक भिरांत दिसता, हांव घरा वचोना. आनी आपणें सांगलें, अरे कित्याक घरा वचोना, कितें जालां? ना आपणाक डॅडी उलयतलो, डॅडीची भिरांत दिसता, त्या खातीर तूं म्हाका कितें पयशे दी, हांव खंयसरूय वयतां, हांव घरा वचोना, म्हाका कितें पयशे दी. आनी ताणें म्हणटा आपणें ताका जाय तो सजमायलो, तो आयकोना जालो. ना फादर तशें न्हय तें, डॅडी असो तसो तसो असो, म्हाका कितेंय दी, हांव घरा वचोना, हे पयशे घेवन हांव खंयसरूय वयतां, घरा मात वचोना. तेन्ना आपणें म्हणलें जाय तें ताका सजमायलो आनी ताका सांगलें, पळय तूं एकाच सब्जॅक्टान फेल जालाय आनी हो पयलो सेमेस्टर, दुसरो सेमेस्टर आसा, तुज्यान बरें करूंक जाता, दुसरे फावट बरें कर, काबार. डॅडीक तेंच सांग, सॉरी म्हणून, आनी दुसरे फावट बरें करतालें. एकूच सब्जॅक्ट तो, तूं दुसऱ्यांनी बरें केलां. आनी हांव तुज्या डॅडी लागीं उलयतां, तूं चल आतां घरा. हांव सांगतां ताका, हांव फोन करतां, सांगतां ताका, तूं चल. आनी सांगोन ताका धाडलो म्हणटा आनी तो गेलो. दुसऱ्या दिसा हो भुरगो धांवत आयलो म्हणटा, नाचत उडत कसो आयलो म्हणटा आनी थँक्यू फादर म्हणून, थँक्यू वेरी मच. खुशाल जालो. विचारलें कितें जालें? डॅडीन कांयच म्हणोंक ना आपणाक, कांयच म्हणोंक ना. कितें विचारलें तुका? डॅडीन म्हटलें दुसरे फावट बरें कर, मातशी स्टडी आनी कर. आनी आपणें म्हणटा ताका तेंच सांगलें, हय तुवें सगळें बरें केलां, हे थोडे मार्क्स तुका उणें पडले, दुसऱ्या सेमेस्टराक बरें कर, तूं फेल जावंक नाय, वरोस आसा, वरोस पिड्यार जावंक ना. रडपाची व्हडलो आकांत करपाची गरज ना. स्टडी हार्ड एंड डू वेल, काबार. बरो शीक आनी बरें कर. आनी तो भुरगो उमेदीन गेलो, थँक्यू परत म्हणून म्हणटा गेलो. बगाड भाव भयणीनो, ह्या पाद्रीन ह्या भुरग्याची परिस्थिती पयली आनी ह्या वेळार ताका सारको आबालार जाला, निर्वोज जाला, डिस्टर्ब आसा. ताका आनीक कितें ताचेर भार घालून फायदो ना म्हूण पळयलें. ताका
उर्बेची उतरां दिली, नेट दिलो, ताका उर्बा दिली, भियेना काय, तूं बरो आसाय, एकानूच फेल जालाय. कालच्या दिसा आमी पवित्र त्रित्वेची परब आमी पाळल्या आनी बागेवंत पावलो कोरिंथांक बरोवन काय बरो संदेश दिता, कुशाल बरी जायात, संपूर्ण जायात, एकामेकाक उर्बा दियात. काय बरी उतरां. एप्रिशिएट वन एनादर, स्ट्रेंथन वन एनादर, एनकरेज वन एनादर, एकामेकाक उर्बा दियात. हें आमचें काम. आनी त्या पाद्रीन तेंच केलें. ह्या भुरग्याक ह्या वेळार उर्बा जाय, नेट जाय. ताणें म्हणून हें कितें केलें, सगल्यांनी काय बरें केलां, हें कितें केलां, एकान तूं कसो हें जालो, कांय ना. आनी घरच्यांनी डॅडीकूय ताच्या सांगलें, तूं ह्या वेळार ताचेर तापो नाकाय, कांय म्हणो नाकाय. फोन करून ताका सांगलें. हो वेळ ताका तापपाचो न्हय आनी ताचेर बेजार जावं, ताका नेट दिवपाचो. आमचें जिवीत अशेंच ह्या संवसारांत. प्लेटो व्हडलो जाणारो मनीस, फिलॉसॉफर, ग्रेट फिलॉसॉफर अशें म्हणटा, नेवर डिस्करेज एनी वन हू कंटिन्युअसली मेक्स प्रोग्रेस नो मॅटर हाऊ स्लो ही ऑर शी इज. काय बरी उतरां. नेवर डिस्करेज एनी वन, कोणाक ना उमेदी करूं नाकाय. हू कंटिन्युअसली मेक्स प्रोग्रेस, तो कितें तरी कोत्ता, करीत आसा, ताका तूं डिस्टर्ब करूं नाकाय, डिस्करेज करूं नाकाय. नो मॅटर हाऊ तो घोडी स्लो आसो ताची स्पीड, पूण ताका ना उमेदी करूं नाकाय. काय बरी उतरां ह्या जाणार फिलॉसॉफराची, प्लेटो. पूण आमच्या मदें आयज कितें घडटा, चडशें आमी ना उमेदी करपाक, डिस्करेज करपाक, दुसऱ्याच्यो चुकी काडपाक आमी नंबर वन, आमकां हात लागतलो पडना. आनीक एकलो व्हडलो जाणार मनीस म्हणटालो, ह्या संवसारांत सगळ्यांहून सोंपी वस्त म्हणटा ती दुसऱ्याच्यो चुकी काडप, टिका करप, ही सगळ्यांहून सोंपी वस्त. आनी ह्यो वस्तू कोण करता, जे बेकार आसात, जे बार्रांचेर बसून आसतात पळय ते चड उलयतात. सरकाराच्यो खबरो, हाणें अशें करूंक जाय, ताणें अशें करूंक जाय, इगोर्जेन फादरान अशें करूंक जाय, तांणी तशें करूंक जाय. कांय काम करिनात, बेकार आसात, सोरो पिवन आसात, असले मनीस. हे मनीस असल्यो चुकी काडपाक, हें चुकलां तें चुकलां, तांच्या जिवितांत कांय जायना, करूंकूच ना, तांकां कसली जबाबदारी ना, ते असले उलयतात बेजबाबदारीचें उतरां. दुसऱ्यांक डिस्करेज करपाची, टिका करपाची, आमचें जिवीत दुसऱ्यांक एनकरेज करपाचें. आनी ह्याच खातीर आयच्या शुभ वर्तमान काय बरी जेजू शिकवण दिता. ह्या लोकाक उरपोंजीनी लोक आयिल्लो, तो लोक निराशेक कसो जाल्लो आनी कसलो आसलो, एनकरेजमेंट, धीर दिवपाचीं उतरां तांकां दिता. कशें म्हणून तुमी सुभागी म्हणटा, यू आर लकी, यू आर ब्लेसड. भियेनाकात, तुमकां बरोबर स्वर्गीचो उल्लेख करता. स्वर्गीचें राज तुमचें दायज जातलें. स्वर्गार भोव व्हडली मुजुरी तुमची, तुमकां हें तुमी कोत्तात, सोंसतात, तरी पूण तुमचो भावार्थ घट आसा. तुमी देवाचेर पाती येतात आनी देव आपणाचेर पाती येतल्यांक साणिना. जेजू ही धिराचीं उतरां दिता. आनी आख्खें जेजूचें जिवीत पयलें जाल्यार जेजून हेंच केलें, हेंच ताचें मिसांव जालें. पेद्रू सोरपट पडलो आनी जेजूक म्हणलो, सायबा तूं पयस सर, म्हजें हांव कोड सर, हांव एक पातकी मनीस. जेजू म्हणटा, भियेनाकाय, ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय, उठ. ती पोंग पडलेली बायल हात लायलो जेजूच्या वस्त्राक आनी जेजून म्हणें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, तुज्या भावार्था प्रमाणें जावं, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. जेजूचीं उतरां. पोंग पडलेली बायल, 12 वर्सां वो कितली, रगपात जाल्ली बायल, आनीक एक पोंगी बायल, आपल्या चेडवा खातीर उपकार मागोवंक आयली आनीक एक बायल. जेजू म्हणटा, व्हड तुजो भावार्थ. असलो भावार्थ हांवें खंयच पळोवंक ना. एनकरेजमेंट, एप्रिसिएशन. आरे उठ, तुजें आंतरूण घे, चल. स्ट्रेंथनींग, नेट दिवप. तुजें आंतरूण घे, हुकोल, चलोंक लाग. 38 वर्सां ते तोड्याचे देगेर तो मनीस आसलो, तोड्यान घालपाक कोण नासलो. जेजूक ताका नेट दिता. फातरायताले ते वस्तोरेक, कोणें फातर मारूंक ना, हांवूय मारिना, चल आनीक वायट करूं नाकाय. एनकरेजमेंट, कितलें वायट केलां आनी करूं नाकाय. काबार. खुर्सारून कळटालो. आवय एक सूर्य आसली, तिका म्हणटा, तुजो पुतो पळय आसा, हांव वयतां संवसार सोडून बापाशी, जुवांव आसा, हो तुजो पूत. जुवांव ही तुजी आवय. आयजतान तुजी आवय, तो तुजो पूत.
दुखाखोतीन आसा एकसूरपण भोगता खुर्सा मोडीत रावून सायबीण मांयक एनकरेजमेंट दिता, नीट दिता, बुजवण दिता, भियेना काय, ओ भय आसा पूत तुजो, हांव ना तो आसा, म्हज्या जाग्यार तो एके भाशेन. जेजूची ही धिराची उतरां आख्खें मिसांव ताचें दुसऱ्यांक नेट दिवपाचें, एनकरेजमेंट, उर्बा दिवपाचें. आनी आयज ही शिकवण तीच ह्या साद्या लोकांक जांच्या तोंडार निराशीपण आसा, दुर्बळकाय आसा, अनीत सोंसतात आनी जेजू तांकां रुदान करतात, सगल्यांक तांकां ही एक बुजवणेची शिकवण दिता. आयज जेजूच्या नांवान जेजून हें केलें तें एक भाशण न्हय, इट इज नॉट अ स्पीच, व्हडली पॉलिटिकल स्पीच कशी न्हय ती. जेजून तो अनुभव घेतलो कित्याक तोच गरीब आसलो, तोच दुबळो आसलो, दुर्बळ काय कितें ती जाणा आसलो. त्या खातीर पयलेंच उतर ताणें कशें मनान करी, तोच दुबळो, ही हॅज एक्सपिरियन्स दॅट पॉवर्टी, एबजेक्ट पॉवर्टी ताणें भोगली. कित्याक ताका जल्मांक तें कांयच नासलें, जल्मूंक गोर नासलें, मेला तेन्नाय ताका फोण नासलो, तोय भाड्याचो कसो, ती समाधी ताचें कशें कांयच नासलें. एबजेक्ट पॉवर्टी म्हणटा ती कांयच ना. त्या खातीर जेजू ही उतरां तुमी तांकां ही सगळीं बुजवणेची उतरां दिता, ती स्पीच न्हय, जेजून तें सगळें अनुभवलेलें. जेजू नितळ काळजाचो आसलो, त्याच खातीर शारिरीक वतेन केन्ना येताले तेन्ना म्हणटाले तूं बरो, तूं अशी तशी न्हीद पळोवन सारकी न्हीद कोताय, तोंड पळोवन न्हीद करिनाय, तूं प्रमाणे तूं देवाचो मनीस, सगळें सांगतात ते. कुसियेंस नितळ आसा. आयज ह्याच जेजूच्या नांवान जायती असली पत्ती शिकवण दिवपाचे हे कोण प्रिचर म्हणून कोण खंयचे आयल्यात ते दितात. आनी जायते फावट आमी कांचेशी धांवता, ते व्हडले व्हडले पोस्टर लावन हिलींग चलता आनी कितें भुरगीं ना भुरगीं जातात, सिर्वीस ना तांकां सिर्वीस दिता आनी जायत्यो जायत्यो वस्तू ते सांगतात. तुमी जेजू तूं आनी थंय गेलो म्हणटा तांची शिकवण, जेजू हें दितलो तें दितलो, तुमचें जिवीत गिरेस्कायेन बदतलें, हातून तातून तातून हातून सगळी आमी म्हणटा कलरफूल टिचींग, कलरफूल गॉस्पल वो प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल, हें तांची शिकवण. आनी जायते फावट ती आयकोपाक आमकां एट्रॅक्टीव कशी दिसता, आयकोंक बरी दिसता. हें कितें सांगलें, ओ गरीब तो सुभागी आनी कितें, ही कसली शिकवण काय म्हणटा. संवसारी मनशांक ती आसपाची कशी, ओ तकलेन सुटला म्हणटा. आनी हे मनीस जेजूच्याच नांवान हें करता, तुमकां सगळें बरें जाता, जेजू बोदतलो तुजें घर, दुडवांनी राशींनी हातून तातून तूं खुशाल, हें आसतलें तें आसतलें. खुरीस म्हणटा तो तें सांगना, खुर्साची खबर ना तिचो, फकत कलरफूल गॉस्पल. आनी थंय गेलो म्हणटा कांय जायना, मिलाग्री जायना. आनी तांकां सांगलें जाल्यार ते म्हणटा तुजो भावार्थ सारको ना, तूं तुज्या पुर्वजांनी कितें तरी वायट केलां त्या खातीर तूं हें भोगताय, तें तुजें जिवीत सारकें ना, हें आनी तें मागीर तांचें निमतां. होच शुभ वर्तमान, लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलें जाल्यार जेजून एक वॉर्निंग लेगून दिलां, शिडकावणी दिल्या गिरेस्तांक. ताचेंच तें एडिशन, हें सांगलां ताचें, तुमकां गिरेस्तांक, तुमकां अशें अशें असलें आसलेल्यांक, सूख भोगतल्यांक आसतल्यांक तुमी रडटल्यात म्हणटा. हे कोण प्रिचर आनी हिलर म्हूण कितें नांवां घेवन असल्यो शिकवण्यो दितात कलरफूल, आनी तें आयकोपाक आमकां बरें दिसता. जेजूची शिकवण दुसरीच, आनी थंयसर खुरीस आसा. खुरीस नासतना आमच्यान सोडवण जोडूंक जायना, खुरीस नासतना जेजूची सारकी वळोवक आमकां मेळची ना, खुरीस करची पडटा. आनी ह्या असल्या आनी ह्यो जावन आसात आमकां सर्गीचे वाटेर व्हडल्यो आडखळी कश्यो, असले कलरफूल टिचींग, असल्यो मिलाग्रीच्यो खबरो, हें आमकां आडखळी कश्यो. आमचें आतेसांव, आमचें एटेन्शन ओडून आपणाशी वता दुसरे वाटेन, खुर्सा वाटेन न्हय. खुरीस नासतना सालवसांव ना. एक खंय राजा आसलो आनी ह्या राजान ताका भुरगें बाळ नासलें आनी ताणें एक गांवान पेरगांव घातलो की आपणा फाटल्यान आपणाक भुरगें बाळ ना म्हणटकूच आपणा फाटल्यान राज चलोवपाक कोण तरी जावो, वारसदार, सक्सेसर म्हज्या कोदेलार बसोंक. आनी ताणें एक अशी फर्मावणी घातली, पेरगांव घातलो की अमक्या दिसा, एक दीस थारायलो, अमक्या दिसा अमक्या वेळा भितर आपले पालासीन येवन आपणाक हात लावपाचो
तो मनीस मागीर आपल्या कोदेलार बसपाक सक्सेसर म्हजो. ही ताची पेरगांव जालो गांवांत, ही खबर. फकत हात लावपाचो, बेगीन वचपाचो, धांवोन कसो, रेस कशी, रनिंग रेस कशी. कोण पयलो येता ताका तो जिखलो, ताका तो राजा मागीर आपणा फाटल्यान. आनी तो दीस उदेलो, तो टायम जालो तरी कोणूच येयलो ना, कोणूच आयलो. कित्याक राजाशीन येवंक ना ते? कित्याक राजान आपल्या गांवांत सगल्याक वाटेर भांगाराची नाणी जावं पर्ल्स, मोतयां, डायमंड्स, हिरे शिंपडायलेले अशे मातयेन उडयल्ले. ते पुंजोवपाक लोक बिजी उरलो. हे पयलें वाटेक मेवता तें पयलें भरया पोतयेन, मागीर राजाक मेवया, हें पयलें आसा तें पयलें लागीं करया. आनी ते सोदूंक लागले मागीर मातयेन खंय पडलां, खंय खांचीक आसा, कितें मेवता तें थंयसरूच उरले. टायम पासार जालो, राजाचे पालासीन कोण पावले ना आनी राजा जावपाक शकले ना. तींच मोतयां कितें मेवता ते कॉयन्स कितें थोडे उडयल्ले तेंच पुंजावपाक थंय सोदपाक, पुंजावपाक न्हय सोदपाक उरले, शिरकोन उरले. जायते फावट आमकां असल्यो शिकवण्यो हांगासर सर्गीचे वाटे वयल्यो आमकां घुस्पायतात आनी हांगाच दवरतात. त्या खातीर आमी शिडूक आसून गरज आनी जेजूची सारकी शिकवण घेवन देवाचेर पातयेवन जी येता तो देवाचें राज भोगूंक आयचो विशय जावन देवाचेर पातयेवन. पयल्या वाचपान एलिजा प्रवादी गेलो, भियेना काय, हांव तुजी राखण करतलो, हांव तुका जेवण दितलो, अमके कडेन. त्या वेळार ताका कावळ्याक धाडून जेवण दिलें. देव कोणाक सांडिना, देव कोणाची बेपरवा करिना, आपणाचेर पातये येतल्यांक सांबाळटा. आनी ह्या खातीर आमी देवाक हातूंत आमकां एक बरी देख मेळटा. नितळ काळजान ती सुभागी ती देवाक पळयतली. हे ताळण्यो आमी पयस केले जाल्यार आमचें जिवीत, आमचें कुसियेंस सगळें नितळ उरतलें. देवा मुखार आमी नितळ आसतलीं. जो भाग्यवंत आंतोन एक नितळ निर्मळ जिवीत जियेलो, देव ताका भेटलो. देवाक जेजूक संवसारांतूच आसतना तो पळोवंक पावलो, कोपान ताच्या आयलो. आयज समजुया आमी जेजूचे भाग्यवंत आंतोनीचे भोक्तीक कशें समजुया. आमी इतली भोक्ती ताची करता. सायबा म्हाका पाव, सायबा सांतातोन म्हाका पाव कोत्ता आमी. फाल्यां सकाळीं आमगेर सांतातोन आयलो जाल्यार दारार उबो रावलो, आमी तयार आसा जे त्या सांतातोनीक घेवपाक. हे सायबा आमगेर आमचें घर भितर वचोन म्हजी कितें चित्रां नाका जाल्लीं लायल्यान पिक्चरांतलीं आनी खंयची नागडी उगडी कितें चित्रां तीं लिपयतलो पयलो वचोन. कित्याक तीं आसात घरांत. मॅगझीन तसले आसात, न्यूज पेपरांचेर तसले पिक्चरां आसात, तीं वचोन एकीन लिपयतलो. मागीर आपयतलो सांतातोनीक, राव आतां भितर वचोन येता म्हणटलो. तयार आसा तूं? आर यू रेडी? सांतातोन समजुया तुमगेर येयलो आनी बसलो आनी तुका सांगलें हांव 4 दीस तुमगेर रावूंक सोदतां. तूं इतली म्हजी भक्ती कोत्ताय, इतलो मोग कोत्ताय, म्हजें देवसांव कोत्ताय, म्हजो उगडास कोत्ताय, म्हाका उलो मारताय. हांव आयलां आतां 4 दीस रावतां तुमगेर. तूं तयार आसाय सांतातोनीक दवरपाक 4 दीस? आनी सांतातोनीन सांगलें तुका मातसो मोबायल तुजो दी, फोन कोत्ता वयर सा पेद्रू, कित्याक गेटीचो तो राखणदार आयज हांव येवचो ना 4 दीस. सांगता रेकाद दवरता. तुजो मोबायल तूं दितलो, पाती येतलो. कित्याक तुज्या मोबायलान जायत्यो वस्तू नाका जाल्ल्यो आसात. चित्रां आसात, उतरां आसात, मेसेजी आसात. तूं तुज्या मांयचो फोन दितलो, कित्याक सादो फोन आसा. मांय फकत उजार करपाक जाणा, घेवपाक आनी कॉलां करपाक. ताजेर दुसरें कांय ना मेसेजी वांकडे. तूं पातयेचो ना. तूं सांजेचो वचोन हांगा थंयसर तिट्यार नाक्यार वचोन बसताय बेकार मनशां बरोबर आनी हाच्यो ताच्यो गजाली करून सारताय, बेबद्याय बारी आसताय. सांतातोनीक पासयेक थंय वतलो, सदां वयताय. आयज वतलो? व्हरचें ना आमी. कित्याक नितळ ना जिवीत जाल्यार आमी भियेतले. देव भोक्त्यो करून मागीर कांय फायदो ना. आमी देख घेवंक जाय जाकेवाची. जाकेवान जेजून सांगलें आयज हांव तुमगेर येता. जाकेवान म्हणून राव मातसो कितें आसा तें मातशें पळय. ना, डायरेक्ट घेवन गेलो आनी आपलें घर साफ केलें, नितळ केलें. आयजूच हांव अर्दो म्हजो गिरेस्तकायेचो वांटो गरिबांक दितां आनी हांवें जायते नाल्लां फटयलां ताका 4 फावटी परतून दितां. साफ जालो. आमी हें करपाक तयार आसा. आमी आमचें जिवीत हें नितळ जाल्या शिवाय नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली.
कांय बरीं उतरां जेजूची हेतून मेळटा. नितळकाय मेळटली. हें सगळें आमी साफ केलें जाल्यार झांक्यो बाई यो खंयच्याय वेळार या सायबा तयार आसा. मोबायल जाय गे कांय ना हितून नाका जाल्लें भितर. आमच्या घरांनी नाका जाल्लीं चित्रां नात, बरीं चित्रां आसा देवाची. असलें आमचें जिवीत जातलें तेन्ना आमी जिरोल आमची मजुरी स्वर्गार. आमी जेजूच्या भाग्या प्रमाणें चलता आनी जेजूक ह्या संवसारांत सांतातोनी भाशेन आमी अनुभवूंक भोगूंक आनी रूप पळोवंक भोगूंक आमी स्वर्गा राज्यांत पावतले. अशेंच घडोवं ह्या मिसाल्या ह्या मिसांत ह्याच भाग्यवंतान तुमी फुडें घालून मागुया. उबी रावन थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांनी देवाचेर पातयेवन आपल्याक दिल्लो वावर फुडें व्हरूंक आनी पोरचेक सोर्गी वाटेन चलूंक आदाराचेर जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूची शिकवण समजूंक घडये आमकां अवघड. पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान आमी ताची खोल समजणी घेवन आमी आमचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक स्वर्गा वाटेन व्हरूंक पावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. देवाचें राज जोडूंक जे त्याग आनी सॅक्रिफीस सोंसूंक जाय ते उक्ते मोनान आमची खोशी दाखोवंक हे भाशेन आमचें जिवीत भाग्या पोरमोणें जियोवंक आमकां कृपा आनी जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बोमोगाळ बापा तुजे रुसपात येवन आमच्यो थोड्योश्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्या त्यो आमकां मेळोवन दी आनी तुज्या राज्यांत आमकां पावोवन दी म्हूण मागता. क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं आमेन. भावा भयणी बापाक पेटोवूं भांगार नाका रुपे नाका. आपल्या काळजा सोवे भोगू जेजू तुजे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणे देवा कुशी कुरीस लेगो मोगान बेगोन जिवीत सोडू जेजू तुजे काळीज मागता. म्हज्या बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस पोर मानून घेवं. बापा तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओपता त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं तूं आमचो प्रिती मोग वाडोव. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. मोयश आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावाळतान ताचें पुनर्जिवन पण बरगडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवून तेण्याक वत्रेकता. देखून आतां देवदूत आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorvis portu, sorganizomsa, bola tuja vojbova, sorgi tu kazoj soj, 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 sorves foracena vi,
Sorgi tuka soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलीं, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट परगटुया. Soumia Jesu tudzie moronami somoromtał, tudzie punor żywot ponami porgotał, tudzia jeniamkami odrektał. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र चवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मूख आमोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. तुमी नितळ काळजांत ती सुभागी देवाक पळयतली. ह्याच दुनिया देवाची ओळख जेजून आमकां करून दिल्या. ह्याच देवाक आमी पळोवंक पावूंक एक नितळ निर्मळ बागेवंत आंतोनी भाशेन जिवीत जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्वेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वांशान ओतरेकता, तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जोची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
देवाचो पूत स्वर्गांतल्यान आयलो, संवसारांतल्या सगळ्या आडकोडी आट्याविट्यांक फुडो केलो, देवाच्या राज्याची खरी वळख दिली. ताणें दाखयल्ली वाट आमी धरूं आनी एका दिसा ताचें राज भोगूंक आपयल्ली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu nakamaka kreskay, Jesu kange sogli bodai, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu. Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu, Tum Jesu makasay. सर्वेश्वर म्हजें खडप, म्हजें कट, म्हजो सडवणदार, म्हजो देवूच. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलां तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओखोत, ताचे वरवीं सर्व पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवें आसो. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद जेजून दिल्ल्या भाग्यां प्रमाणे तुमचें जिवीत जेवंक ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणें भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी म्हज्या बाराबर म्हणचें. हे भाग्यवंता 7 हातून बोगता मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोग आपासत जो तुवें देवाचो केलोय, त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलेल्या मोग आपासत जो पेल्या सवें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें तेणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर, गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक, उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सवें केन्नाच निर्फळ जाली नात. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय, सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत, दुकान चडफडटेल्या सवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बरयान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली भायर रावून पातक. पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो आसलें. दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थंय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान दवरुया. हांव मागतां की वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक
वडतलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे बोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यांक फळ मेळूंक उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पालकां बोगोस आनी आमकां टालनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलले सर्वेश्वर डायसा वस्त्र्यां मदीं तूं सुद्दां यांचोयचो पूज जेजू. भाग्यवती बरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वैमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. आनी सात हातोनीचे विनवणें चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Sadatoni Bhagivata Tu